वेंचणुकेचे फाटभुंयेर एसटी आरक्षणाचो मुद्दो चर्चेत. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो धुकलता केंद्राचेर. मंत्री सुभाष म्हणटा, आरक्षणाक येवकार जालें ना जाल्यार आपूण आसा. बाबुशाचें मिशन सांताक्रूज. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जें शक्य जालें ना तें हे फावट करून दाखयतलो म्हूण निर्धार. शाळांनी लेक्चर, सेमिनार वा चर्चा सत्रांच्या आयोजना खातीर शिक्षण खात्याची परवानगी गरजेची. वक्त्यांची म्हायतीय दिवची. शिक्षण खात्याचे शाळांक निर्देश. आठवेच्या पुस्तकात नॅशनल विंडसर्फर कात्या कोयलोच्या धड्यांत चूक. हॉकी कॅप्टन हरमनप्रीताच्या जाग्यार बायल क्रिकेट कॅप्टन हरमनप्रीत कौराचे उल्लेख. गोंयांत निर्माण जावची ना दुश्काळाची स्थिती. पावस पडूंक ना तरी गोंयांत आसात बरे उदका स्रोत. उदका मंत्री सुभाष फळदेसायाक विश्वास. भारत नेपाळ शिमेर ताब्यात घेतिल्लो अमेरिकन नागरीक पोरूं गोंयांतूय राविल्लो. थायलंडाक पासपोर्ट शेणले उपरांत दर्यांतल्यान श्रीलंकेक आनी उपरांत पाविल्लो गोंयांत. राजस्थान, एमपीत मान्सूनाचो स्टे. बिहार, युपीत पावस. बंगालाच्या दर्यांत येवपी दमट वाऱ्याचो परिणाम. ओडिशात रेड अलर्ट. भारताचेर 100% शुल्क लावंक शकता अमेरिका. रशियन तेल विकतें घेवपी देशांचेर कारवायेची तयारी. संसदेत विधेयक सादर. 5 देश निशाण्यार. पाकिस्तानाच्या बलुचिस्तान प्रांतात नवें समीकरण. पाक सैन्याची गोची. बलूच बंडखोरांक इस्रायली यंत्रणा करता मजत. अमेरिकेचो वट्ट 60 वरां इराणाचेर बॉम्ब हल्लो. सैनिकी तळांक केले टार्गेट. इराणाचोय पलटवार. बारेन, कुवेत आनी जॉर्डनांतल्या अमेरिकन तळांचेर हल्लो.